राज्यात गुन्ह्यांनी भर पडत असा कायदो आणि सुव्यवस्थेचेर साबार प्रश्न अजून लेगीत हुमकळत आसात। म्हापसा जाल्ल्या लूटमार प्रकरणा उपरांत मुरगांवच्या डीवायएसपीन ज्येष्ठ नागरिकांच्या सुरक्षेविशीं जागृताय कार्यावळ घडून हाडली। पळयात पुराय बातमी। म्हापसा हांगा जाल्ल्या लूटमार प्रकरणा उपरांत मुरगांवचे डीवायएसपी गुरुदास कदम हांनी ज्येष्ठ नागरिकांच्या सुरक्षेविशीं जागृताय निर्माण करपा खातीर पुराय मुरगांव तालुक्याच्या ज्येष्ठ नागरिकां वांगडा अधिकार क्षेत्रांतल्या पुलीस कर्मचाऱ्यां वांगडा खाशेलो संवाद साधलो। राज्यात गुन्ह्यांचेर आळाबंद हाडपा खातीर जागृताय कार्यावळी घडोवन हाडटात, पूण हे प्रस्न सखोल तडीक लागतले वय वेळच सांगतलो। मीटिंग आमी अशें पिरियडिकली घेताच, म्हळ्यार ही मातशी मीटिंग ह्या फावट लेट जाली। इतलेंच कितें एक आमकां तांकां पर्सनली मेळपा आसलें, तांचे कितें कंप्लेंट्स बी आसले ते आयकून घेवपाक जाय आसले आनी थोडे गोश्टी आसा लायक सायबर फ्रॉड्स आनी सेफ्टी वायज तांच्यांनी कितें कितें आतां तांच्या भाड्यान बी कोणाक दवरला जाल्यार तेजी फॉर्मां आनी तांचे डिटेल्स पुलिसेक दिवपाचे, तांचो तांचे एरियेन आमचो बीट पुलीस कोण आसा तांचो नंबर तांचे कडेन आसपाक जाय आनी आमचे बीट पुलिसूय आयज आसा। सो हे तोंड वळख जावपाक जाय तांकां, त्या खातीर हे आयज आपयल्ले। प्लस बँकान बी तांचे डिटेल्स कितें एटीएमान वता आसतना कशें अलर्ट रावपाक जाय, कितें काळजी घेवपाक जाय, हे थोडे गोश्टी आमी तांकां सांगला। तांचे कितें कागाळ्यो आसा कंप्लेंट आसा तेय आमी आयकून घेतला। सो तातूंत तेजे दिल्ले कंप्लेंटीचेर आमी आमच्या तरेन कितें हेल्प थोडे पुलिसेक लागता, थोडे पुलिसेक लागना, जे पुलिसेक लागना तातूंत पासून कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन फॉलोअप करून तांकां मदत जातली हेजो आमी प्रयत्न करतले। अशेंच मिटींग एक अशें इंटरेक्शन आमचे सिनियर सिटीजन आमचे एक्सपिरियन्स लोक तांचे कडेन आमकां कितें फीडबॅक मेळटले आनी आमचोय ताका आदार आसा म्हूण आमी ताका कळयता। चड करून जे सिनियर सिटीजन एकटे रावता किंवा कपलच सिनियर सिटीजन रावता तांकां भुरग्यांचो बी आदार ना, असले एरिया आयडेंटिफाय करून त्या एरियान आमी पेट्रोलिंग चड मातशें कॉन्सन्ट्रेट करता। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी अरुण नाईक।